क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक स्वागत साद्या काळाच्या 4थ्या आयताराच्या नियाळाक। आज जेजू नासरेतांत ताची बरी खबर परगटून आसा। तो ताच्याच हळ्ळेक गेलो नासरेताक। गलिलेयांत ताची अजापां, ताणें केल्लीं कामां, ताणें दिल्लो तो बरो संदेश आनी ताचे फाटलावदारी आनी ताचे शीस थोडे ते नासरेताक आयले। आनी थंयसर ताणें इसाया प्रवादीन बरयल्लो तो संदेश वाचलो आनी थंयसर सारक्या रितीन जेजून कळयलें की तो आयला ह्या संवसाराक सुटका दिवंक, बंदडेन दासल्ल्यांक, कुड्ड्यांक दिश्ट दिवंक आनी तशेंच कश्टांतल्यांक सवकासाय दिवंक आनी जुबलेवाचें नवें वर्स परगट करूंक। आनी इतलें सांगतस आमी पळयता थंयसर लोकांक अजाप जालें। तांणी पळयलें, हो सुताऱ्याचो पूत, जुसेचो पूत, हाका ही सगळी माहेत ही जाणवाय खंय थावन मेळ्ळी गे म्हणून। तांच्या जिवितांत तें स्विकार करूंक जावंक ना, पूण जाल्यारय तांकां अजाप जालें, तांकां तें समजून घेवंक कश्ट जालें। पूण आतां कितें करता लोक जेजूक आयकल्लोस इतलें बरें करून ताणें सांगलें, इतलो बरो प्रसंग दिलो आनी इतलें समतस थंयसर लोकांची एक आशा, जें कितें तुवें गलिलेयांत केलां, जें कितें तुवें कफरनावांत केलां, तें हांगाय कर नकय, त्या दळा आमी तुका पातयेता म्हणून। ताणें चिंतलें कितें, हो जुसेचो पूत, हाका ही सगळी माहेत आनी सकत खंय थावन मेळ्ळी। त्या देखून तूं आमच्या हळ्ळेक आयलाय, आमच्या समुदायाक फाटीं आयलाय। आतां जें कितें तुवें थंयसर केलें, थंयसर तूं फामाद जालोय, थंयसर अजापां केलाय, तुवें बरी खबर परगट केली, इतलो लोक तुजे फाटलाव करून येतलो, आतां तेंच काम तूं हांगाय कर म्हणटा लोक। तो जेजू एक शब्द तांकां सांगता, कित्याक जेजून पळयलें तांचें तें भावार्थ नातलो, तांकां खाली पळोवंक जाय आसलें, अजापां पळोवंक जाय आसलें। जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो अजापां करूंक न्ही, जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो बरी खबर, देवाची बरी खबर परगट करूंक। आनी बरी खबर कसली? इसाया प्रवादीच्या त्या पुस्तकांत वाचिल्ले प्रमाणे सुटका, दिश्ट, दुबळिकाय पयस करूंक आनी तशेंच कश्टांतल्यांक सवकासाय दिवंक, अजापां करूंक न्ही। पूण जेजू कितें म्हणटा, एक प्रोफेत हरये कडेन तो फामाद जाता, पूण ताच्याच हळ्ळेंत ताका ते स्विकार करिनात। ही एक सांगणी, एक प्रोफेत हरये कडेन ताका होगळसितात, स्विकार करतात, पूण ताच्याच घरा, ताच्याच हळ्ळेंत ताका स्विकार करिनात म्हणून। आनी इतलें सांगतस हांगासर जेजू पोरण्या तेस्तामेंतांतलीं 2 दृश्टांत तांकां दिता। कसलीं तीं दृश्टांत? एलिशा आनी एलिया प्रोफेतीची। आतां एलिया प्रोफेतान झेरेफाताक वचोन तें जुदेयाच्या गांवांतावन भायर, इस्रायल गांवांतावन भायर झेरेफाताक वचोन देवान सांगले प्रमाणे त्या झेरेफाताच्या विधव स्त्रीयेक तो खूब करता। तशें म्हणटस त्या विधव स्त्री ताच्या पुता लागीं एक उंडो कर्ण तांचे कडेन कांय खावंक जेवंक नातलें। ती कितें म्हणटा, म्हजे कडेन कांयच ना, एक उंडो कर्ण, आमी दोगूय जाणां सेवता आनी मागीर आमी मरता म्हणून त्या दळा प्रोफेत एलिया तांकां कितें सांगता, तुमी भियेनाकात, पयलें म्हाका एक ल्हानसो उंडो करून दिया, मागीर तुमकां देव मिस्तेरा बरीत तुमच्या उंडो करचें तें पीठ उणें जायनाशें आनी तशेंच तें तेल उणें जायनाशें पळयतलो। आनी तशेंच घडलें। आनी तें एलिशा आसलो, एलिशान त्या खोडकाराक
खोडकाराक सिरियन गांवच्या खोडकाराक ताणें नितळ केलो. तो व्हड एक सोजेर कमांडर जावन आसलो. थंयसर आयिल्ले दळा ताणें ताका बरो केलो. तोय बायलोच सिरिया गांवचो. अशें म्हणटस जेजू तांकां एक खबर कसली दिता. हांव ह्या संवसाराक आयलां फकत देव लोकांक मात्र न्ही, हांव ह्या संवसाराक आयलां सर्व लोकां खातीर. त्या देखून तुमी म्हाका हांगासर येवन अजप करीसय म्हळ्यार तुमचे थंय भावार्थ नासल्यार म्हाका अजप करूंक जायना. तुमचे थंय भावार्थ ना. तुमी म्हाका आजुनूय सुतराच्या पुता बरी पळयतात. हांव देवाचो पूत ह्या संवसाराक आयिल्लो बरी खबर परगट करूंक आनी त्या देखून तुमचे थंय भावार्थ नातल्ल्याक म्हाका थंयसर कसलेंच अजपा करूंक जायना. आनी ह्या वेळा त्या लोकांक राग येता आनी ताका जिवेशी मरूंकय प्रयत्न करतात. पळय तांचो तो लोक, ताच्याच गांवचो लोक ताका एका लागशिल्ल्या गुड्याक व्हरून थंय तावड लोटून घालून लागड घालूंक ते प्रयत्न करताले. पूण जेजू थंयसर थावन सुटोन दुसरे कडेन येता, बरी कामां करत वेता. मोगाच्या भाव भयणीनो, एवांजेलाच्या मुखांतर आमकां कितें कळटा? एक गजाल आमी समजून घेवंक जाय. आमी आमच्या जिवितांत जें कितें आमकां देवान दिलां तें आमी फकत आमच्या खातीर मात्र उपयोग करचे न्ही, आमी हेरां खातीर, दुबळ्या धाकट्यां खातीर आमी वांटून घेवचो तो स्पिरीट आमी समजून घेवंक जाय. आमच्या जिवितांत कार्यगत करूंक जाय. देवान आमकां तालेंतां दिल्यात, बुदवंतकाय दिल्या, ग्रेस्तकाय दिल्यात, बरेपण दिलां, बरी भलायकी दिल्या. ती आमचे खातीरच न्ही, आमच्याच लोकां खातीर न्ही, आमच्याच कुटुंबा खातीर न्ही, आमच्याच शेजाराक न्ही, बगार सगळ्यांक. खंयसर गरज आसा थंयसर आमी पावोंक जाय. तें पयलें सत. दुसरें सत, जेजूक इतल्या कीळ रितीन त्या लोकांनी पळयलें, ताका जिवेशी मारूंक सयत ते तयार आसले. जेजूक म्हण येता आसले, हें मिसांव म्हाका नाका आसता, कित्याक म्हजोच लोक म्हज्याच विरोध आसा, म्हजीच कुटुंबाची जाल्यार म्हाका दुबावतात, त्या देखून हांव हें मिसांव सोडटा म्हणून सोडिना. कित्याक जेजू आयिल्लो ह्या संवसारांत आपल्या बापायचें मिसांव परिपूर्ण करचे खातीर. आनी आतां जेजू कितें करता? ताचें बरें काम तो करनसी आसा, रावयना. हें आमी आनी एक लिस हांव शिकोवंक जाय आमच्या जिवितांत. थोड्यो फावटी आमी कितें करता? आमच्या फिरगजेक येता, आमचो विगार कितेंय उलयत जाल्यार म्हाका हो विगार नाका, म्हाका हो विगार पसंद ना, हो विगार आमच्या विशयाच उलयता, अशें म्हणून आमी थोडे फावटी इगर्जेक वेचें रावयता, त्या फिरगजेगेचें रावयता. आनी थोड्या संगतींनी कितें घडलां? कसलीय फाड कामां तांणी पळयलीं, इगर्जेच्या मनयारांनी केल्लीं, आनी त्या देखून इगर्जेक वेचेंच रावयतात. तर आमी इगर्जेक वेचें कोणा खातीर? त्या पाद्र्या खातीर गी, त्या बाद्री खातीर गी, त्या शेजारच्या तांचे खातीर गे, या थोड्या आमच्या फिरगजेच्या थोड्या मनशां खातीर गी? ना. आमी जर तर इगर्जेक वेता देवाक आराधन करूंक, देवाक होगोळसूंक, देवाक ताची महिमा परगटूंक आनी ताका अर्गां दिवंक. जर तर आमच्या मोतींत आसा हांव इगर्जेक वेता, हांव म्हज्या इगर्जेक फिरगजेक येता हाचे खातीर, ताचे खातीर, हाचे खातीर, जाल्यार तर हांव देवा खातीर वचला. जेजून बरें काम केलें, ताच्या लोकां खातीर न्ही, बगार देवान दिल्लें तें मिसांव परिपूर्ण करचे खातीर जेजू ह्या संवसारांत जियेलो आनी निमाणे घडये पर्यंत आपल्या बापाची खुशी पाळूंक तो कबूल जालो. तिसरें, आमी समजता जेजून प्रसंग दिल्लो तो फारिजेवां बरी न्ही, शास्त्री बरी न्ही, तसो प्रसंग लोकांच्या काळजाक लागता तसलो. आमचें जिवीत आमी जियोंक जाय लोकांक एक प्रेरण जावन.
प्रेरण जावं. आमचें जिवीत फकत म्हाका कितें मेळटा, म्हाका हातूंत कितें फायदो आसा म्हणले विशयन न्ही. हांवें लोकां खातीर जिवंक जाय, हांवें हेरां खातीर जिवंक जाय, हेरां थंय उत्तेजन हांवें हाडूंक जाय, हेरां थंय दादोसकाय हांवें हाडूंक जाय, हेरां थंय बरें मन हाडूंक जाय. केदाळा मोसोर जिद्द हंकार आसा मोगाळ भाव भयणीनो, आमी बरी खबर परगट करिना. पळया जेजूच्या जिवितांत ती बरी खबर ताणें परगट करता आसतना लोकांक अजाप जालें, तांकां तें मोतीक बरें लागलें, काळजाक तें लागलें. तशेंच आमचें जिवीत आमी जियोंक जाय स्वार्थपणान न्ही, निस्वार्थपणान. हेरांक आमी प्रेरण दिवचें तसलें जिवीत आमी जियोंक जाय. मागण्याचें जिवीत जावंक पुरो, देवस्पणाचें जिवीत जावंक पुरो, एकामेका आदर्सून सुदारसून वरचें जिवीत जावंक पुरो, शांती समाधानाचें जिवीत जावंक पुरो. पूण आमी जियोंक जाय जेजूचें जिवीत आमच्या जिवितांत. आनी निमाणें आयच्या वांजेलांत आमकां कळोंक मेळटा, आमी केदाळाय देवाचेर पातयेणी दवरल्यार आमचें मिसांव खंडीत जावन पोंताक पावुल्ले बरी जाता. देवाचेर खरो भावार्थ ह्या जुबलेवाच्या वर्सा मंगळ भाव भयणीनो, आमी थोडें प्रयत्न करया जेजू बरी जियोंक, जेजू बरी खबर परगट करूंक. फकत उतरांनी मात्र न्ही, करण्यांनी हेरांच्या जिवितांत पावोंक, हेरांची दुखां पुसूंक, हेरां संगी बसोन तांकां थोडें बरेंपण तांकां आमी वांटून दिवंक. कश्टांतल्यांच्या जिणयेंत आमी पावोंक, तांचे कुरीस हळू करूंक. हें जर तर मिसांव आमी पाळटाव ह्या जुबलेवाच्या वर्सा खंडीत जावन हें जुबलेवाचें वर्स भोव सुकृपे बरी जातलें, बेसांवाचें जातलें. आनी तशेंच आमच्या जिवितांत शांत समाधानाचें तें वातावरण उदेतलें म्हणल्यार कांय सुद्दां भावना. त्या देखून आयच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मोगाळ भाव भयणीनो, मागया आमी जेजू लागीं आमकां फावो करूंक ही कृपा ताचे बरी आमी आमच्या जिविता मुखांत्र ती बरी खबर परगटूंक आनी जुबलेवाचें वर्स भोवूस आपुरबायेचें, सुटकेचें, समाधानाचें आनी मोगाचें जावंक आमी प्रयत्न करया. आमेन.